आता हांवें पेश करची कविता आसा हे रेवेन। ही कविता कवी श्री मेल्विन रॉड्रिगस हांणी लिखल्या। हे रेवेन स्वास दिला गांवच्या मोर्च्या बोडां। हे रेवेन मास दिला जायत्या दुबल्या हाडां। हे रेवेन स्वास दिला गांवच्या मोर्च्या बोडां। हे रेवेन मास दिला जायत्या दुबल्या हाडां। हे बुईंच्या आंगांत मुंगा तेला जरी वाळटात। हे बुईंच्या आंगांत मुंगा तेला जरी वाळटात। तांतले तेंबे पुंजावंक गेल्ल्यान गांवांत गुलोब फुलतात। हे बुईंच्या आंगांत मुंगा तेला जरी वाळटात। तांतले तेंबे पुंजावंक गेल्ल्यान गांवांत गुलोब फुलतात। हे रेवेन स्वास दिला गांवच्या मोर्च्या बोडां। हे रेवेन मास दिला जायत्या दुबल्या हाडां। इतलेंय आसून ह्याय बुईंच्या माथ्याचेर शिराब बेजला। इतलेंय आसून ह्याय बुईंच्या माथ्या शिराब बेजला। देखून मिसता हरेक मनीस भायर भितर शिजला। इतलेंय आसून ह्याय बुईंच्या माथ्या शिराब बेजला। देखून मिसता हरेक मनीस भायर भितर शिजला। गांवची आवय आरबी बाळां रुलां शिजोवन खावयता। गांवची आवय आरबी बाळां रुलां शिजोवन खावयता। भरतार तशें पोरां चिंतां खिसूळ काळीज किसयता। भरतार तशें पोरां चिंतां खिसूळ काळीज किसयता। तर न्हवरेत व्हंकलेक सांडून रेंवेंत फुडार हुस्पिता। तर न्हवरेत व्हंकलेक सांडून रेंवेंत फुडार हुस्पिता। गांवांत पालो उबत कसो मेंदू साण्याक सणशिता। गळसरीसो फोडाफडी चिंतून ओलींत उस्पिता। कोणा जिबेर गांवची भास सोंपेपणान आमशेता। कोणा जिबेर गांवची भास सोंपेपणान आमशेता। संस्कृतीचो काळजा कुडको स्वासाविणे खर्शेता। हे रेवेन स्वास दिला दिता गळ्या फास घाला। हे रेवेन मास दिला दिता काळजा घास घाला। हे बुईंच्या आंगांत मुंगा तेला जरी वाळटात। हे बुईंच्या आंगांत मुंगा तेला जरी वाळटात। तांतले थेंबे पुंजावंक गेल्ल्यान सदांच कांटे तोपतात। हे रेवेन स्वास दिला। हे रेवेन स्वास दिला गांवच्या मोर्च्या बोडां। हे रेवेन मास दिला जायत्या दुबल्या हाडां। हे बुईंच्या आंगांत मुंगा तेला जरी वाळटात। तांतले तेंबे पुंजावंक गेल्ल्यान गांवांत गुलोब फुलतात। देव बरें करूं।